ही पॅलेट म्हणटा ती उदक घालता रोखडी डिजॉल्व जावपा जाय. ही डिजॉल्व जायना आवड. चोय चोय आतां चोय आतां म्हणल्यार पासून चोय पॅलेट टेस्टी आहा, मिसप्लेसींग आहा, नाजाल्यार कसलो आयटम उणें घालता ते इनग्रिडियंट आनी तेका लागून आमकां फार्मरांक त्रास जाता. आनी 1 kg आतां आमी फीड तांकां दिली फॉर एग्जाम्पल तितली 100 to 150 ग्रॅम ती तोंडांतली भायर उडयताय. जर तर तेणी तोंडांतली भायर उडयली प्रोडक्शन कशें जातलें. पयर फाटीं एका कडबा येयला, कडबा सारको सी ग्रेड आनी तेजो हांवें व्हिडियो आमचे एका मॅनेजराक आनी प्रोडक्शन मॅनेजराक दोगांकूय धाडलेलो आहा. आनी एक म्हाका हांवें कडबा हाडलेलो 10 साक भितरले 3 साक हांवें ओपन केल्या. तो कडबा सामको वॉश म्हणजे सामको वॉश म्हणजे एक कायल तर क्लीन करतलो जाल्यार सबंद हांवें धवो जावचो पडटा आनी सगलो भितर पावडर. पॅलेट बंद करून सरकी सुद्दां गोरवांक दिली जाल्यार खंय बऱ्याक पडटा. पॅलेट फिडाचो कांयच फायदो ना. ही फिडूच चालू दवरली जाल्यार आमगेलें दूद आनी डे बाय डे देंवत वयतलें. आतां हांवें ताका लागून सरकी स्टार्ट केल्या चोय हिंगाची, ती स्टार्ट करून ती 230 आतां 130 आतां प्रोडक्शन वयल्यान आनी वाडलां म्हणटकच हेचो वेल्यू ना कांयच. आनी आतां गोरवांची हेल्थूय मेनटेन जायत गेला. हांवें रिक्वेस्ट करून हांवें आमच्या मॅनेजरा कडेन उलयलो, प्रोडक्शन मॅनेजरा कडेन उलयलां, क्वॉलिटी मेनटेन करया म्हूण. आमचो रिक्वेस्ट कितें, आमकां क्लीन वेपार जायो, आमी पयशे मोडून वेपार म्हणजे क्वॉलिटी म्हणजे कितें आसा, एक गोरवां खावपाचो बरी टेस्ट आसपाचो एक जालें, आमकांय त्रास जावपा जायना, गोरवांकूय त्रास जावपा जायना, दुदाकूय त्रास जावपा जायना. अशें लॉस जाल्यार आमकां कितें फायदो आसा भितर, कांय ना. गोवा डेअरी सुदारपा पलीकडेन बोर्ड बदलले, प्रशासक नेमले, डेअरी सुदारना. डेअरीची एक एक कारस्थाना गैरवेव्हार एक्सपोज करून जाले, प्रशासकूय नेमून जालो, तरी तेंच पॅलेट फिडांत पोशक विटामिनां सोडून डुप्लिकेट कच्चो माल. आतां हें डुप्लिकेट फिडाचें प्रकरण दूदकारांनी मुखेलमंत्री आनी सहकार रजिस्ट्रारा मेरेन पावयलां. मात अजून सरकारी पावंड्यार एक्शन कसलीच दिसना. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस.